तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. आज आम्ही गोंयच्या वेगवेगळ्या भागांतले ट्रायबल लिडर आज एकठांय जाल्ले आसात. पयलेच फावटी आमच्या सगळ्या प्रेस मिडियाक एक प्रश्न पडलो आसता की फाटल्यान बॅनर कित्याक ना, ताजो खुलासो करता. पूण जे आज हांगा उपस्थित आसात ते सगळेच तांचो एक ब्रँड आसा आनी हो ब्रँड म्हणल्यारूच आमची आयडेंटिटी आसा. तुमी पळयल्यार हेजे फेस आसात. हो विश्वास गावडे आसतलो, हो रुमाल आसतलो, मालो आसतलो, सतीश दुर्गादास, जया गांवकर, लालचंद आनी फाटल्यान बसपी हे सगळे आमचे कार्यकर्ते आसात. ते आंदोलनांतले आसात. आपल्या अधिकारा खातीर झगडपी असे कार्यकर्ते आसात आनी म्हणून ही तेंची आयडेंटिटी आसा. 2003 एसटीचो गावडा कुणबी वेळीप ह्या लोकांक स्टेटस मेळ्ळो. ताजे पयलीं अनेक लोकांनी, अनेक आमच्या लिडरांनी खूब अशे प्रयत्न केले की एसटीचो ह्या लोकांक स्टेटस मेळचो. पूण ते 2003 जाले जानेवारी 8 जेन्ना भारतीय जनता पक्षाचे प्रायम मिनिस्टर वाजपेयी आसले आनी स्वर्गीय मनोहरबाब पर्रीकर हांगा गोंयांत आसले. आनी ताजे नंतर आमकां दिसलें की एसटीचो स्टेटस मेळ्ळे नंतर ज्यो अधिकार जे आसा, जे घटनेनुसार बाबा साहेब आंबेडकराच्या घटनेनुसार जे अधिकार आसात ते सगळे मेळटात. पूण तशें जालें ना. आनी म्हणून प्रामुख्यान म्हाका याद जाता बाब यशवंत गावडे, बाब पिटर गामा आनी एडवोकेट गुरू शिरोडकर. खरें म्हळ्यार तांचो उद्देश आसलो जो एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो तो स्टेटस गोंयच्या 2 जे आज एसटीचे आमचे बांधव आसात, डिवायड आसात, एक हिंदू गावडा आनी कॅथोलीक गावडा. खरें म्हणल्यार जी संघटना आमी त्या वेळार उबी करपाक सोदताली की दोनूय सेक्शन जे आसात एसटीची ती एकठांय येवपाक जाय. आनी म्हणून एक प्रयोग जालो की पिटर गामा, बाबा यशवंत गावडे हे बसले त्या वेळचे लिडर. आतां दोगूय ना, आमी तेंची याद जाता. आनी तांचे बरोबर एडवोकेट गुरू हे मार्गदर्शक आसले, एक सिनियर आमचे एडवोकेट. आनी तांच्या तकल्यांतल्यान एक असोसिएशन आसचें ही संकल्पना फुडें सरली. आनी त्या संकल्पनेचें नांव आसा युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्स. मुद्दाम वाचात, नांव कितें आसा? युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्स. आयज जे बंदी घातला ताजे मागीर येता तें नांव आसा युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्स. दीस इज द फर्स्ट आयडिया. ही बऱ्याच जाणां आमच्या रिपोर्टर भावांक सुद्दां खबर नासता. आनी ज्यो आमच्या प्रत्येक त्या वेळार कांय संघटना, प्रामुख्यान 2 सेक्शन, हिंदू एसटी गावडा आनी कॅथोलीक एसटी गावडा, हांकां एक करून हें आमी फुडें व्हरपाचें ही संकल्पना आसली. आनी हेजे खातीर सुद्दां आमी गोंयचे 34 इश्यूज हे आयडेंटिफाय केल्ले. ते बरेच आज सगळे खूब जाण विचारताले वॉट इज द रिएक्शन जावन सोदता मेळ्ळें की ही आयडिया आसली. आनी हेतूंतल्यान आमी 34 गोंयच्या ह्या लोकांक जे समस्या आसात तो 34 मुद्दे आमी काडले. आनी हे सरकाराक त्या वेळचे बाब मनोहर पर्रीकर हे मुख्यमंत्री आसले, त्या वेळचे बाब रामाराव हे समाज कल्याण मंत्री आसले. तो फोटो सुद्दां आमचे बरोबर आसा. हें रिप्रेझेंटेशन आमी त्या वेळच्या अनेक लिडरांनी एकठांय जावन 2 जुलय 2004 हें सगळ्या मागण्यांचें आमी निवेदन दिलें. आनी ही असली उठाव जेन्ना आमची पयली मिटींग जाली वेर्णा, केपें, काणकोणा, सबंद गोंयच्या धारबांदोडा, सांगे, तिसवाडी, तो पर्यंत उठाव ही रजिस्टर जाल्ला.
आणि जेन्ना हे आमचें असोसिएशन जेन्ना रजिस्टर करपाक आमी पंडीतच्या दरबारांत गेले सिवील रजिस्टर जाल्यार वॉज शॉकिंग. ही संकल्पना ह्या नांवाचें रजिस्ट्रेशन पयलींच आसलें. आमी चळवळ ही उठा म्हणटा ती पयलीं एक चळवळ आसली, जशी देशाच्या स्वातंत्र्य सैनिकाची चळवळ आसली, स्वातंत्र्य गोंयच्या मुक्तीसाठी चळवळ, तशी एक चळवळ आमी उबी केली. पण ही चळवळ कायद्या म्हणपाचें रजिस्टर करपाक जाय. रजिस्टर करपाक गेल्यार ती रजिस्टर जाल्ली आसा आनी ती तारीख आसा जे कोणी रजिस्टर केला. तर म्हळ्यार आज काही जाण जे म्हणटात तुमकां प्रश्न करतात, तांणी शोध लावपाची गरज आसा. हे असोसिएशन जे फॉर्म केल्ले आसा ते रजिस्टर कोणी केला ती तारीख जाल्यार माहिती सांगता 5/8/2004. ह्या दिसा ते 7 नांवांचे आसा ते रजिस्टर जाल्ले हें असोसिएशन. जे काही जाण म्हणटा 8/8/8 ऑर्गनायजेशन ते मूळ आसा आमचे गुरू शिरोडकर बी आसात. ही संकल्पना आणि हे रजिस्टर जालें म्हणून आमी त्याच ॲडव्होकेट गुरू शिरोडकराच्या ऑफिसांत बसले आणि की आनीक फुडें तेजी चोरी जावची न्ही म्हणून आमी रजिस्टर केलें. आणि ते रजिस्टर केल्ले 14 आमचे इंडिविज्युअल. ताच्या मागीर येता 14 इंडिविज्युअल कोण आसा ते सुद्दां तेजे कॉपी तुमकां दिता. मूळ उद्देश हें जें ऑर्गनायजेशन आसा आयज जे UTAA जाला तें तशें नासलें. त्या नांवाची सुद्दां चोरी जाली आनी थंयच्यान आमकां संघर्श करचो पडलो. आजही संघर्श करचो पडटा. जे 34 मागण्यांतल्या मागीर 12 मागण्यो जाल्यो. आतां प्रश्न येता, आज काही जाण आमचे म्हणटात की आमकां रक्ताचें नातें ना. आमचे सामाजीक नातें आसा. आय वेलकम देम आयडिया. बरें आसा न्ही, रक्ताचें नातें आसलें, सामाजीक नातें आसा. आनी उठा ही जी संघटना आज आमी संघर्श करता ती एक सुद्दां सामाजीक संघटना. आमी 2 संघटना कडेन लागे आसा. गोंयचे 2 प्रमुख संघटना. एक आसा गोमंतक गौड मराठा समाज, जे म्हाजें रिलेशन आसा. जेन्ना हांव शिकतालो त्या वेळार साकून हे रजिस्टर जाल्ली जवळ 1962 रजिस्टर जाल्लें. त्या संबंधी सविस्तर आमचे बाबा विश्वास गावडे सांगताले. ती संघटना आज ताजेर बंदी आसा. सामाजीक संघटना बंदी आसा. दुसरी जी 21 वर्सां पयलीं आमी सुरवात केल्ली उठा आसा, ती उठा आज एकाच आठवड्या भितर 2 ह्या सामाजीक मोठ्या संघटनाचेर सरकारान बंदी घातला. तेची कारण आमकां समजलो. एक सामाजीक संघटना हेजेर बंदी घालप आनी ती बंदी घातल्या नंतर आज कितें जाता, आमकां उठाचो बॅनर लावपाक मेळना, उठाचे सभा घेवपाक मेळना, उठाक लेटर हेड वापरपाक मेळना, उठाचे कितें सील वापरपाक जायना. ही एक चळवळ आसा. जशें सुरवाती म्हणलें तशें स्वातंत्र्य सैनिकाची चळवळ कोणीच बंद करपाक शकना ना. ब्रिटिशाच्या विरुद्ध जेन्ना आसली कितले जाणांचें बलिदान दिलें. गोंयाक सुद्दां मुक्तीची 47 वर्सां खातीर चळवळ सुरू जाली. कितले जाणांचें आपल्यालें बलिदान केल्लें आसा. आनी उठा ही संघटना सुद्दां घटनेचे अधिकार मेळोवपा खातीर जाल्ली चळवळ आसा. म्हाका खात्री आसा ती चळवळ आसा ती आपल्याली शेवटचो जो मोठो आसा, शेवटचो जे ध्येय आसा ते मेळत पर्यंत ती चळवळ थांबना. कदाचित आज काही जाणांची बंदी घातला. बंदी घातली म्हणून ती चळवळ थांबता अशी ना. येणाऱ्या काळात सुद्दां ही चळवळ कशी आसतली, थांबतली का फुडें आनीक वाडटलें, येणाऱ्या टायमाक आमकां कळटलें. तुमकां सांगलें संघटनेच्या नांवांतल्यान सुद्दां चोरी केली. परत ती दुसरी स्वरुपां आयली. येणाऱ्या काळात आनी कितें जातलें हें आमकां खबर ना. आमी कांय जाणां आयकतात की STचो आनी आपलो DNA सारको आसा. व्हेरी गूड. सामाजीक संघटनेक सामाजीक नातें आसा, आमी तेजें वेलकम करतात. जाल्यार आमचो प्रश्न आसा
पण जो आमचो सामाजिक विषय आणि घटनेचो अधिकाराचो विषय घेऊन आम्ही आंदोलन करतात, 12 आंदोलन केलेले, 12 घटना, 12 मुद्दे घेऊन, तर हे पॉलिटिकली रिझर्वेशन आज कित्याक जायना? 2003 साकून जवळजवळ 2007, 12, 17 आणि 22 ही निवडणुका ह्या जे सामाजिक नाते आसा तो घटनेचो अधिकार मेळपाक जाय. गोवा हे एक केवळ एकमेव राज्य आसा ज्या राज्यात राजकीय आरक्षण ना. ते कित्याक जायना? ट्रायबल भवना विशीं कितें आसा तें मागीर सांगतले. उटान कितें केलां आज पर्यंत सगळे आमचे पत्रकार भाव, सगळे मिडिया साक्षी आसात. आमच्याच गांवचे बाब रमेश, बरें आज मिडिया जे आसा तुमकां अभिमान दिसता की ते बाळ्ळेच्या आंदोलनाक कितलेशे तुमी साक्षीदार आसतले. गेल्ली 21 वर्सां ह्या संघटनेक कसले आंदोलन केलें ना. ते मागीर पयलीं बाळ्ळेचे न्ही विधानसभेचे मोर्चा, जनजागृती यात्रा, पणजी धरणा कार्यक्रम, भव्य 2007 महामेळावा हे करीत आसा आमी. तेजे नंतर 10 वर्साचो बेतोड्या हांगा 10,000ांचो मेळावा केलो आनी 10 नोव्हेंबराक जवळ 25,000ांचो मेळावो आमी फर्मागुडी केलो. अशी ना उठा ही संघटना केवळ 4 भिंती भितर बसून चलयता. चळवळ आसा, चळवळी खातीर लागणाऱ्या बैठका आमी वेळोवेळी करतात. म्हयन्या आमचे म्हयन्याच्या 2-3 बैठका आसतात, जनरल बॉडी आसतात. अशी ना कोणा सांगनासतना आमी काम करना. एका सरकार दरबारी मकसद दिल्ली टू गल्ली सगळ्याक आमी निवेदन दिलें आसा. जागृत गोंयची एक संघटना आसा ती उठा आसा. आनी म्हणून एक काम करता म्हणून कितलें आंदोलन केलं. ते 70चे मंजुळा गावडे प्रकरण आयको, ताका मारलो, ताजे खातीर आंदोलन केलो. वास्को आमच्या ST लोकांक 8 कोटीचे फसयलो, त्या वेळार आमी आंदोलन केलें. बरेच मित्र आमचे साक्षी आसात. जेन्ना फॉरेस्टाचे एका नारायण गांवकाराचे काणकोणाक मारहाण केली, तो आमी आवाज काडलो. केपें हांगा जमनीचे बॉक्सायट, बाब रमेश विटनेस आसतले, बॉक्सायट जमीन ते कोणा तरी लिजा दिवपाचो प्रयत्न करताले, तें आमी आंदोलन केलें. पूण ज्या जाग्यार कॉलेजीक एडमिशन मेळनासलें, हायर सेकंडरी एडमिशन मेळना, चौगुले कॉलेजीक आमी प्रिंसिपलाक घेराव घातलो आनी ताजे नंतर सुद्दां आज एडमिशन भुरग्यां मेळटात ती केली. पोलीस डिपार्टमेंटान रिजर्वेशन दवरनासलें, PSI दवरनासलें, तांकां आमी घेराव घालून ते म्हणजे उठा ही संघटना जेन्ना लोकांचेर अन्याय जाता त्या वेळार आमी सदांच फुडें आयिल्ले आसात, कसली पर्वा करनासतना. आनी म्हणून बाळ्ळेच्या आंदोलनात जे आमचे 2 जाण बळी गेले, मंगेश आणि दिलीप, ताजी तर आमी ती घटनाच याद केल्यार आंगार कांटो उबो रावता. ज्या संस्थेचो हांव चॅरमॅन आसा, ज्या शेतकारां खातीर आसा, तो 2 आमचे बिल्डींग आनी 10 ट्रक काजू लासून उडयले, कितलेशे गाडयो आनी कितलेशे मोटरसायकली जे आमकां जाळून उडयले, ते हे उठा संघटनेन केल्लें आसा. हेजेर तुमी बंदी हाडटात, म्हाका दिसता हेजेर सिरियसली विचार जावपाक जाय. आपल्या अधिकारा खातीर जशे स्वातंत्र्य सैनीक जाले आसात तशेंच आमच्या ह्या संघटने खातीर बलिदान केल्ले आमचे मंगेश आनी दिलीप तांकां आमी विसरपाक शकनात. आनी म्हणूनच आमी प्रेरणा दीस दर वर्सा आमी साजरे करतात. त्याच प्रेरणा दिसाक बाब गोविंद गावडे हे उलयले, तिसरी घटना जाली की तांकां मंत्रीपद तेंचें मंत्रीपद काडलें आसा. हेजो संबंद उठा कडेन आसा. बाळ्ळेच्या आंदोलना उठान आंदोलन स्टार्ट केलें, मंगेश आनी दिलीप हेंची बळी गेले. 25 तारखेक जेन्ना ह्या म्हयन्याच्या गेल्ल्या मे म्हयन्याच्या 14वो आमी प्रेरणा दीस साजरो करता आसतना ताणें उलयलें, तातूंत मॅरीट डिमॅरिटा आमी वचपाचें ना, पण आमकां संबंद येता. उठाच्या प्रेरणा दिसा ताणें उलयलो म्हणून ताका मंत्रीपद ताका पंचपद म्हणजे देंवयलो. तशें तर कांय घटना आमकां अस्वस्थ करता. गोविंद गावडे खातीर उठा काम करपाचें ना. हेजे पयलीं रमेश तवडकराचे फॉरेस्टान काणकोणान तेजेर अटॅक केल्लो, त्या वेळार सुद्दां उठा ही आमी तेंचे खातीर उबी रावल्ली. आमी घेराव घातलो तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो जो प्रिंसिपल कन्जर्वेटर आसा ताका घेराव घातलो. अशी घटना आसात. आनी म्हणून तशें पळयल्यार उठा ही संघटना 2004 जन्म आयली.
आणि गोविंद गावडे आणि रमेश तवडकर जे आयचे माननीय सभापती आसात एक कालांतरान आमकां मेळ्ळे 2007 मेळ्ळा. ताजे पयलीं आमचो प्रवास चालू आसलो, ताजे पयलीं आमचें आंदोलन चालू आसलें. म्हणून कोणा एका व्यक्ती खातीर आमची संघटना आसा अशें ना. गोंयचे कांय ठरावीक फितुरी केन्ना जाल ना. देशाच्या स्वातंत्र्या करता आसतना फितूर आमचे भितर नासलें म्हणून आमकां उशीर लागलो. गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर लढटा आसतना फितूर नासलें. संभाजीक कोणी अटक करपाक लागलो? फितूर लोक न्ही, म्हणजे सगळे कडेन फितूर आसात. अशेंच कांय फितुरां कितले 4-5 लोकांक घेवन तुमी ह्या 2 संघटनाचेर नामशेश करपाक सोदतात, जावचें ना. दोनूय संघटना परत तितल्याच ताकदीन उबी रावच्यो. तो इतिहास आसा. कोण ते लोक? आमी जे इतले समजी हे चळवळ करतात, गांवोगांव भोंवतात, वाड्या भोंवतात. 20 वर्साच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमी जवळ जवळ 650 वाड्या पर्यंत पावपी ही संघटना आसा. ह्या संघटने कडेन तशेंच तळमळीचे कार्यकर्ते आसात. तांकां तांणी झोकून दिल्लें आसा. आनी हें करता आसतना जेन्ना बाळ्ळीच्या आंदोलनान आमकां 7 कोर्टां वयचें पडलें. गोविंद गावडे आनी मालो वेळीप हांकां जवळ 62 दीस जेल, कितले जाणां मार खावचो पडलो. खंय आसले हे लोक? कारण तेंचेर आमकां उलोवपाचें ना. पण जे हो जो इतिहास आसा, हो जे कश्ट घेतले आसा ते सांगचे पडटा. खूब जाण आमचे पत्रकार भाव हांव तांकां म्हणटा नो कॉमेंट. पयर सुद्दां ऑर्डर दिल्ली नो कॉमेंट. आमकां आमची सामुहीक विचारान आमची संघटना चलता. हांव एकटें ठरयना. आयज सुद्दां प्रेस घेवपाची आमी पयलीं उलयतात सगळे. सो म्हणून म्हणलें एका एकट्याक 30 पेजी सांगना आसतना प्रेस घेवन आमचेर सांगया. ह्यो कांय घटना ज्यो आसात आज गोंयचो तमाम ट्रायबल जो समाज आसा तो अस्वस्थ आसा. हे 4 जाण कोण आसात आनी मुद्दाम नांवां घेता जेणे कितले लोक आसात ते. एक आसा गोविंद शिरोडकर, कारण म्हाका नांव घेवपाक सुद्दां अवॉयड करता. शंकर गांवकर, सरप्रायझींग. शंकर गांवकर हो सिव्हील ऑफिसर, एक सुप्रिटेंडंट ऑफ जेल. आनी जेलीक कितें जाता तुमकां खबर आसा. खरें म्हणल्यार म्हाजी मागणी आसा हो शंकर गांवकर बींग ए गव्हर्मेंट सर्वंट तो दोनूय संघटना कसो हे आपल्याले गोमंतक गव्हर्मेंट समाजाक आर्ग्युमेंट घेवपाक तो आसा. उठात सुद्दां आज फालीबंदी करपाक तो आसा. हेजी सुद्दां सरकारान संपूर्ण चवकशी करची. की गव्हर्मेंट सर्वंट ते जेलीचे समजा कितें जे आसा ते आमी पेपरांतल्यान पळयतात तें सोडून ह्या मडगांवच्या ऑफिसान येवपाचें काम कितें आसा हेजी सुद्दां सपोर्ट चवकशी जावची. एडवोकेट उपासो गांवकर, रवींद्र गांवकर, रवींद्र वेळीप इतलेच म्हणल्यार हो एस टी समाज न्ही. आनी ह्या लोकांचें कार्य कितें आसा तें तुमी लोकां मुखार हाडचें. आज जे आमकां हांगा बसले कडेन आसा ह्या सगळ्यांचें कार्य आसा वेगवेगळ्या स्वरुपां आसतलें. आमचे स्पेशल सेक्रेटरी आसात दुर्गादास गावडे, गोंयची एक VPK मोठी संस्था चलयता. हांगा प्रत्येकाचें नांव जर घेतलें दया गांवकर आसा तो काणकोणा आपलो म्हाका दिसता सामाजीक कितलेशें काम आसा. एक बऱ्या पैकी नाट्य कलाकार आसा. अशें सगळ्यांचें नांव आमी घेतलीं तर प्रत्येकाचें कार्य सामाजीक कार्य आसा. तुमचें कितें कार्य आसा. उलट मजा दिसता प्रेरणा दिसाच्या निमित्तान आमी पुरस्कार दिला. कितलो पुरस्कार? 1 लाखाचो. आनी कोणी घेतला? जे तुमी म्हणटात उठाची जेंकां एलर्जी आसा गोविंद शिरोडकर 1 लाखाचो पुरस्कार. प्रज्ञावंत पुरस्कार. उपासो गांवकर आपूण एक लिडींग एडवोकेट म्हणटा 1 लाखाचो पुरस्कार. रवींद्र गांवकर रिटायर्ड टिचर 1 लाखाचो पुरस्कार. कोणी आयोजीत केल्लो? उठा गव्हर्मेंट आनी उठाची संघटना. वायफ ऑफ श्रीकांत गांवकर ज्यांनी चॅलेंज केला. श्रीकांत गांवकर चॅलेंज केला तो एक गव्हर्मेंट ऑफिसर आसा त्याचे बायले पुरस्कार दिता. म्हणजे तुमी एक सायडीन चॅलेंज करता आनी एक सायडीन पुरस्कार घेवपाक पयले. म्हणजे हे खरेंशें सरप्रायझींग आसा.
आयज ही संघटना जावन कितले जाणां प्रमोशन मेळ्ळें, कितले जाणां नोकरी मेळ्ळ्यो, कितले जाणां एडमिशन मेळ्ळें, डॉक्टर जाले. पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक सुद्दां उठा संघटनेन आमी संघर्श केल्लो आसा. गोंयांत पोस्ट ग्रॅज्युएशनाचे मेडिकल कॉलेजी नासले ते केल्ले आसा. आयज जे प्रमोशन जावन व्हडले एडुकेट आमचे डायरेक्टर जाल्ले आसात, तांणी जर स्वताची तांकां हिम्मत आसा, तुमी रिजर्वेशनाची कुबडी सोडात, रिजर्वेशन घेना आसतना स्वताच्या ताकदीचेर तुमी जनरलांतल्यान यात. आज हे सगळे घेवन बसले. खरें म्हणल्यार थँक्स टू द बलिदान जे करपी आमचे मंगेश आनी दिलीप, त्यांच्या हेतूंतल्यान हे सगळे आमकां मेळपाक लागले. आमी प्रत्येक गोश्टीचो आमचो साक्ष सांगितलो. हो खरें म्हणल्यार ही कमिटी आसा ही कन्स्ट्रक्टीव काम करपा खातीर, जे अडला ताजे खातीर आसा. आमचो हो टायम जो आसा अशा केसी घालपा खातीर ना. आमच्या प्रत्येक कार्यकर्त्यान स्वताच्या बोल्सांतल्यान पदरमोड म्हणून मोठी ही संमेलन केल्ली आसा. जवळ जवळ आमचे 7 केसी म्हयन्यांतल्यान चलतालो. त्या 7 केसी सुद्दां सगळ्यांचे आदार करून दिलो आमचे ह्याच टिमीन, ह्याच आमचे कार्यकर्ते. चलात आमचे खातीर तुमी काम करतात, आमी तुमचे बरोबर आसात. जेका प्रत्येकाक शक्य आसा ते सगळ्यांनी आमकां मदत केल्ली आसा. सो आयचो होच आमी म्हणटात ह्या सरकाराक सुद्दां आमचे आतां जुलय म्हयन्याच्यान पार्लिमेंट सुरू जावपाचें आसा. पार्लिमेंटाक तुमी हांगाच मडगांवां पेडे वाटले पॉलिटिकल रिजर्वेशन जालें म्हणून 6 म्हयन्यां भितर सुद्दां हे राजकीय आरक्षण गोंया खातीर दिवचें. तेन्नाच आमी म्हणटले तुमचें सामाजीक नातें ह्या समाजा कडेन आसा, तुमच्या हाती आसा न्ही. पार्लिमेंटाक BJP सरकाराक पूर्ण भोवमत आसा, गोंयांत पूर्ण भोवमत आसा. जाल्यार सुद्दां हे एक आमचे मुख्य मागणी आसली ती 4 निवडणुका तांकां गमावची पडटात. आमकां दिसतलें की खरें तुमचें सामाजीक नातें ह्या समाजा कडेन आसा. जेन्ना राजकीय आरक्षण तुमी जिखले दितले आनी 2027 लागू करतात, खरें तुमच्या हाती आसा. जेन्ना एब्सोल्यूट मेजॉरिटी आसा तेन्ना त्या हेजेर सुद्दां बील पार्लिमेंट आसा न्ही. ह्यो गोश्टी तुमी करात. कांय जाण म्हणटात आमी BJP सपोर्ट करतात, हेच जे कांय आज उलयतात तेच म्हणटा आमी BJP सपोर्ट करता आनी आज म्हणटात हांकांच कांय घेवन हे कांय सरकारांतले कांयच लोकांक फुडें काडटा न्ही. हे आमचेरच ह्या संघटनेक काम करता. म्हाका दिसता खंयच्याय एक सामाजीक कार्यकर्त्याक जे अशें बंधन घालता, म्हाका दिसता ते बंधनाक ते कोणूच जे अडो रावचीच ना. सो खूब अशे आमचे इश्यू आसले, आमचे खूब सगळे गोश्टी ज्यो आसा. हो तो एक ओल्ड प्रूफ मेळ्ळो. आमची डिमांड कितें तर सांगतालो आमची ही संघटना आवाज करताली ती केवळ STचोच आवाज ना. हेजे बरोबर सगळे ST SC OBCक फायदो मेळटा. कसं काय म्हणटा तुमी. आमी भारत डिमांडांतल्यान करताले तातूंतल्यान आज जे जॉबाचे प्रमोशन आसा, जॉबाचे रिक्रुटमेंट आसा ते केवळ ST न्ही. बॅकलॉग आमचो हो मुद्दो आसलो. तो रिजर्वेशनाचो भरता आसतना OBCक मेळ्ळे, STक मेळ्ळे, SCक मेळ्ळे आनी ताचे बरोबर बाकीचे जनरलांक सुद्दां मेळ्ळे आसा. आमचे अनेक जे आमचे कांय हे डिस्कशन कुंकळच्या पोलीस स्टेशनाचेर 25 मे 2011 त्या वेळेस दिलीप नेरी हेजे बरोबर चर्चा करता आसतना 12 मुद्दे हांव रिपीट करता. त्याच बरोबर अदर को रिलेटेड डिमांड आसता ते मुद्दाम वाचून दाखयता. फ्री टेक्निकल एंड हायर एज्युकेशन शूड बी प्रोवायडेड टू द ST स्टुडंट्स ऑफ इन गव्हर्मेंट हे 2025 फायनान्शियल असिस्टंट अंडर कन्यादान किंवा कन्यादान स्किमी सकल 25,000तल्यान 50,000 करचे. सगळे OBCक आसा, STक आसा 30,000 केल्ले आसा. विडो पेन्शन खाली चेअरमन सांगला त्या वेळार मागताले 1,000 3,000 करा आतां लागू केलं. सिनियर सिटीजनाचे पेन्शन 1,000 ते 2,000 करचे. 2011ची मागणी सगळ्यांक मेळटा. STक मेळटा, SCक मेळटा, OBCक मेळटा, जनरलाक मेळटा. असं काय मागणी नाच एक. त्याचो परिणाम सुद्दां संपन्न गोंयांत जाता. अशें हे कितले पयलीं सुद्दां आमची कितली मिटींग जाल्ली सगळे आमचे आनी 2000 जेन्ना 9
आम्ही विधानसभेच्या मोर्चा काढले ते 2 लेखी स्वरूपात निगमा कामां मुख्यमंत्री सकल रस्त्यार येवन तांणी दिल्ले 2 ही सुद्दां ट्रायबल डेव्हलपमेंट अँड कमिशन ही सुद्दां तारीख आमचे कडेन आसा ती 16/12/2009 दिल्ली आसा. एज्युकेशन डिपार्टमेंट ऑल डिपार्टमेंटाक सगळे साक्षी आसा. जमिनीची समजा नॉन एस्टीक जमीन विकपाक मेळना हे मुंगिया म्हणून एक कलेक्टर आसलो त्याने ऑर्डर काडले 24/8/78 ती आमची उटा संघटनेचे उटा UTAA हें जालां तेजे रजिस्ट्रेशन जे आसा ऑथरायज केल्ले श्री प्रकाश शंकर वेळीप हाका ऑथरायज केल्लें रजिस्टर आनी नांव आसा ती मुद्दाम तुमकां पेपर मेळटले. प्रकाश शंकर वेळीप हो असं एक तेन्ना नामदेव फातर्पेकर पिटर गामा हो आमचे मध्ये नाव आनंद गावडे हो आमचे मध्ये नाव आयडेंटिफाय जालो. नारायण कुंकळीकर उदय गांवकर जो डेप्युटी डायरेक्टर जाल्लो आसा. अनिल मुरगांवकर मागीर गंगू कुट्टीकर उर्फ सुभाष कुट्टीकर. गोविंद शिरोडकर इमिडियो डिकोस्टा नाव एक्सपायर. रवींद्र गांवकर आंतोनियो फर्नांडीस एक्सपायर्ड. सुनीता मुरगांवकर आणि पुंडलिक गांवस हे ते 14 लोक ह्या उटा UTAचे साक्षीदार. खंय आसा जे असोसिएशन तेन्ना आमचे कडेन तें कॉन्स्टिट्यूशन आसा. नोवेर इट इज मेन्शन. सो आय स्टँड बाय म्हाजी जे कितें हे आसा की इट इज नाव. सो इट इज ए बॉडी ऑफ 14 जे आतां नांव सांगलां त्या लोकांची बॉडी. सो हे प्रूफ आसा. म्हणून जे कोण काम करनासतना आयज उटा संघटनेचो नांव आसा. उटा संघटनेन उलो मारलो की हजारोने लोक जमतात. उटा संघटना आणि गोमंतक गव्हर्मेंटा समाज हे जे बुलंद अशे आवाज आसा बारीक समाजाचो तो दाखोवपाचो कोणीय प्रयत्न करचो न्ही. बरेच जण आम्ही शिकता आसता म्हणजे की तोडिला तरू फुटे आणखी भराने मराठी कट्ट्यांका बरोबर न्ही. की तोडिला तरू फुटे आणखी भराने अशें आमकां संत सांगून गेलो. झाड खंय तोडपाक गेले तरी खांदी मारले न्ही आनीक ते नेटान तोडटा. सो म्हाका दिसता दोन्ही संघटना ह्या संघटना कडेन आमचें असोसिएशन आसा. गोमंतक गव्हर्मेंटा समाज आणि उटा संघटना ह्यो जरी तुम्ही खच्चीकरण करपाचो प्रयत्न कोणीय करचो न्ही कारण त्यो स्वताच्या फायद्या खातीर ना तर तो स्वताची कितें तरी सामाजीक कार्य करपाक. आनी म्हाका दिसता सामाजीक कार्य करता तांकां खंय अशें बंधन येवपा नाका. ओके तुका कितें सांगपाचें आसा. आयच्या हे प्रेस कॉन्फरन्साक आमचे तमाम गोंयचे एसटीचे लिडर आमच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्स आसात. आमचे त्याच बरोबर आमचे सगळे पत्रकार भाव मिडिया आयज ही पत्रकार परिशद घेवपाचे उद्दिश्ट जो आमचे प्रकाश सर जे आसात म्हणजे आमचे ह्या समाजाचे लिडर अनुभवी आसात तुमचे मुखार दवरना की जो आयज गोंयांत ट्रायबल लोकांचेर कसो पद्दतीन अन्याय जाता. कशा पद्दतीन ह्या ट्रायबल लोकांक चिड्डून माड्डून दवरतात आणि ह्या गोंय राज्या भितर जी उटा जी संघटना आसात त्याच बरोबर गोमंतक गौड मराठा समाज ही मोठ्यांतली मोठी संघटना आणि गोंयांतली ही जुन्यांतली जुनी संस्था. ह्या गोमंतक गौड मराठा समाज जी आसात ह्या संघटनेन संपूर्ण गोंयांत आदिवासी लोकांक उलो मारलेलो आणि सांगलेले भावानो आमी सगळे एका बॅनरा खाली आमी उबे रावया. सगळे गोंयचे आदिवासी समाज एका बॅनरा फुडें आमी एकटे राव न्याय हक्का खातीर झगडया.
झगडोवपाक आमी तेको आमच्या समाज बांधवांक दिवचे अशा उद्दिश्टान ह्या गोंयच्या आदिवासी समाजाक तो आयज जे गोंयच्या सरकारान तो दबावपाचो प्रयत्न चालू आसा तेका गोंयचो आदिवासी समाज बळी पडचे ना. आयज गोमंतक गौड मराठा समाज 1962 स्थापन जाल्लो समाज आमच्या जाणटेल्यांनी बुजुर्गांनी आदलो संस्थापक कृष्णा रघु बांदोडकर हे आमदार आशिल्लो त्या कमकुवत समाजाचो विचार केलो आणि एक गोमंतक गौड मराठा समाजाच्या नांवान 1962 स्थापन केली. 63 वर्सां ह्या समाजाक आयज स्थापन जाल्ले कित्येकशा लेणांनी हाल कश्ट केले आपल्या समाजाच्या उत्कर्शा खातीर. पूण आयज दुःख दिसता, वायट दिसता ज्या समाजान या समाजाक घडयले, लिडर तयार केले, ऑफिसर तयार केले, तितूंतले काही मनीस जे हातीच्या बोटाचे मेजपास सारखे मनीस जे आसात ते समाजाच्या विरोधान रजिस्ट्रान कंप्लेंट करपाक गेले, कोर्टान गेले. शंकर गांवकर जो ऑफिसर म्हणटा आपूण स्वता, गोविंद शिरोडकर, रवींद्र गांवकर, रवींद्र वेळी, प्रेमानंद गांवकर, प्रेमानंद गावडे असे मोजकेच मनीस ज्यांनी समाजात काय केले ना, त्यांचे कॉन्ट्रिब्युशन काय ना, अशा मनशांनी खाली व्हॉट्सअपाचेर जी मेसेज येते त्या मेसेजच्या आधाराचेर तुम्ही रजिस्ट्रार वचून तुम्ही कंप्लेंट करतात. हांव इत्यादी प्रसाच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की आयज रजिस्ट्रारान ऑर्डर काडल्यात कितें म्हणून जो आयज संपूर्ण गोंयभर आदिवासी समाज जो आयज कश्ट करून आपली वेदभर खळगी भरता अशा मनशाचेर पोटार हेंच्यांनी गोंयच्या सरकारान लात मारल्यात. आनी ऑर्डरी कितें म्हणटा खबर आसा की गोमंतक गौड मराठा समाजान सर्टिफिकेट इश्यू करचे न्हू, समाजाचो दाखलो दिवचो न्हू, समाजाच्या नांवान बॅनर लावचो न्हू, समाजाचो लोगो जो आसा तो वापरचो न्हू आणि आमच्या ह्या नांवान गोमंतक गौड मराठा समाजाच्या नांवान सभाय घेवच्यो न्हू, बैठका घेवच्यो न्हू अशा पद्दतीन निर्बंध घातलेले आसा ह्या गोंयच्या सरकारान. आणि त्या गोंयच्या सरकारान रजिस्ट्रार डायरेक्शन दिल्ले आसात की त्या समाजाक ॲडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट करचो. म्हणून हांव प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता येदो व्हडलो समाज जो आसा 1962 स्थापन केल्लो, जाणटेल्यांनी पुर्वजांनी समाज स्थापन केल्लो, आयज त्या समाजात सरकाराची सुवाती सोपयता, सरकाराच्या सुवातीन दवरना. ह्या समाजाच्या उत्कर्शा खातीर ज्यो आमी सर्टिफिकेट दिताल्यो त्यो आतां सर्टिफिकेट कोण दितले, कोणा कडच्यान घेतले? ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह पावर आसा, गोंयच्या सरकाराक पावर आसा ह्या समाजाच्या मनशाक ह्या भुरग्याक स्कॉलरशीप घेवपा खातीर, शिक्षणा खातीर, ॲडमिशन घेवपा खातीर हे सर्टिफिकेट दिवंक शकतले. म्हणजे ह्या सरकारान जो येणारा आमचो समाजाचो भावी पिढी जी आसा ज्या समाजाच्या उत्कर्शा खातीर आमचे भुरगे जगतात, शिकतात आज धडपडटा वेगवेगळ्या खळगी खातीर त्या पोटाचेर सिद्धांतीन आळ घातलो. आयज गोंयचें सरकार ह्या समाजाचें कितलें बरें करपाक सोदता हें तुमकां सगळ्यांक जेंच्याही खबर आसा. पूण ह्या गोमंतक गौड मराठा समाज आनी उठा संघटना ह्यो गोंयांतल्या मोठी संघटना आणि जे आमच्या गोमंतक गौड मराठा समाजात
ज्यो सर्टिफिकेट इश्यू न करच्यो म्हणून ऑर्डर केल्यात आनी अवघ्या 15 ते 8 दिसां भितर उठायकूच सेम ऑर्डर पास करतात. ह्या हितूंतल्यान कितें आमी सिद्ध करतात की हो सरकार आदिवासी समाजाक भिला. या सरकाराचे पाय पयशी माती जी आसा ती खळखळ्या गोंयच्या मुख्यमंत्री असो डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांव सांगूंक सोदतां की आयज या समाजाक आघात जाला तो आघात आज संपूर्ण गोंयच्या आदिवासी समाजाक बांधवाक उलो मारता आणि तमाम आमचे गोंयचे आमचे एसटी समाजाचे लिडर जे आसात तांकांय उलो मारतात की येणाऱ्या काळान आमचे कार्य जे आसा ते नेटान चालू उरतले आणि गोमंतक गौड वाडा समाजाच्या बांधवाक आणि उठा संघटनेच्या आमचे जे कार्यकर्ते जे आसा उठाचे कार्यकर्ते जे आसा ह्याचे जे कार्यकर्ते आसात ते तळागावांतल्यान काम करतले आणि जे जाग्यार आमचे अन्याय झाले जे जाग्यार आमचे फसवणूक जाले चिड्डुबाचे मांडोबाचो प्रयत्न सरकार केल्लो आसा हो प्रत्येकाच्या गावा तालुक्या पंचायती लेवलच्या वाड्या घरान पावतले आणि सत्य कितें आसा पळय ते लोकां बरें समाज फुडें दवरतले आणि येणाऱ्या काळात जे आमचे वेगळे ट्रायबल लिडर जे आसात ते लिडरांनी प्रतिज्ञा घेतली आसा की 2027 येणाऱ्या इलेक्शनाक निवडणुकीक ज्या भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसा सरकार गोंयान भितर गोंयचो मुख्यमंत्री बाजा फोडटा आणि हांव गोंयच्या आदिवासी सगळे तमाम भाव आणि भयण्याक सांगूंक सोदता ज्या टायमार हे आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते जेन्ना वाड्या येतले घरा येतले तेन्ना हे प्रश्न ताका विचारपाक जाय जावं विचारपाक जाय आणि म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमचो समाजाचो बांधव जो आसा एसटी बांधव जो आसा तांकां जाब विचारतले आणि सडेतोड उत्तर एका दितले. म्हणूनच हांव सगळ्या आदिवासी समाजा बांधवाक की आतां पर्यंत खुबश्यो गोश्टी आमी आयकल्यो. हांव गोंयचे मुख्यमंत्री धरती आबा जनभागीदार कार्यक्रमात सांग्यार म्हणटा की आपले सामाजिक नाते ह्या समाजाकडे आसात. हा गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक प्रश्न करता ज्या वेळार ट्रायबल भवनाची फाउंडेशन घातले पुण्याचे वादो घातलो त्या टायमार तूं खंय आशिल्लो त्या टायमार तुका दिसना सामाजीक बांधिलकी आपली ह्या नाते जे आसा ह्या समाजाकडे आसा हे ट्रायबल भवन जावपाक जाय म्हणून हे कित्याक ताका दिसलें ना. गोंयच्या सरकारा भितर एकमेव ट्रायबल मंत्री आशिल्लो गोविंद गावडे आणि ताणें स्वता आपल्या हक्का खातीर आमची ह्या समाजाच्या भलायकी खातीर समाजाची सगळी कामां अडले म्हणून गोंयच्या आमच्या पेडणा दिसो आशिल्लो त्या पेडणा दिसाक ताणें आपल्या भाशणान उक्तायले त्या टायमार तुजी सामाजीक बांधिलकी खंय आशिल्ली. गोविंद गावडे अशें कितें उलयलें तुमकां ते खरें सरकाराक जर इवत्र आसात तो तर गोविंद गावडेचें कितें उलयलां तेचें स्पश्टीकरण दियात तेजो उल्लेख करा तेणें हेच्यात कितें उरलें कशें म्हणलें कितें उरलें हे सांगचें गोंयच्या सरकाराक आनी गोंयचे मुख्यमंत्रीच सांगचें. त्या टायमार तेंचो खंय गेलो हो सगळो सामाजीक नाते जे आसा म्हणटा पळय न्हू ते खंय गेले. अरे बाबा रे की 6 वर्सां जालीं जे आमची वेगवेगळे संवदळ जे आसा येवजण्यो आसा त्यो ट्रायबला खातीर आपल्यान दिल्ले आसा आपल्यान केल्ले आसा. अरे बाबा रे 2011 ट्रायबल डिपार्टमेंट एसटी कॉर्पोरेशन एसटी कमिशन सेटअप जाल्ले आसात आनी तूं 6 वर्सांचे खंयचे उलयता. तेजे पयलीं ट्रायबल डिपार्टमेंट आशिल्ले कमिशन आशिल्ले एसटी कॉर्पोरेशन आशिल्ले आनी तुमी कितें उलयता तुजी बातां कोणाक मारता कोणाक उलोवन दवरता. पूण भावानो जो आयज ह्यो सर्टिफिकेट ज्यो आमच्यो बंद केल्ल्यो आसात जे बॅनर लावपाचे आमकां बंद केल्ले आसात ते ताबडतोब त्याच्या बँड जे आसा ते काडचे गोंयच्या सरकारान आणि येणाऱ्या काळात संपूर्ण आदिवासी समाज जो आसा तो तळागाळान भोंवतले तळागाळान प्रत्येक तालुक्यात वयतले. रंजिता बोरकर हेचे प्रमोशन जावपाक जाय आशिल्ले सत्यवान तवडकर हेचे प्रमोशन जावपाक आशिल्ले ज्ञानेश्वर
सालेलकर हेंचे प्रमोशन जावपाक आशिल्ले ते टायमार तुमचे हे डायरेक्टर जावपा आशिल्ले ते टायमार तुजी सामाजीक बांधिलकी जी आसा नाते जे आसा ते खंय आशिल्ले तुमकां दिसलें ना की आपले नाते तर हेंचे कडेन अटूट आसात सामाजीक नाते तर हेंचे कडेन बांदलेले आसात काय तूं हे मनशाक तूं कित्याक रडयले हे मनशाक तांकां प्रमोशन दिवपाक डिले कित्याक दवरले खंयची तूं बांधिलकी उलयता म्हणूनच हांव सगळ्या गोंयच्या जनतेक आव्हान करता की भावलो की ट्रायबल ज्यो संस्था ज्यो आसा गोमंतक गौड वाडा समाज आनी उटा ह्या गोंयच्या बहुजन समाजा खातीर काम करता गोंयच्या जनते खातीर काम करता आनी ट्रायबल लोकांकूय काम करता म्हणूनच हांव कळकळीची विनंती करता की आदिवासी भावांक सांगूंक सोदता की येणाऱ्या काळात आमच्यो प्रत्येक तालुक्याक आमच्यो मिटिंग्यो जातल्यो प्रत्येक गांवांनी आमच्यो मिटिंग्यो जातल्यो प्रत्येक वाड्यात आमच्यो मिटिंग्यो जातल्यो आनी प्रत्येकाच्या घरान आमच्या उठाचे आनी गोमंतक गौड वाडा समाजाचे कार्यकर्ते ज्यो आयज आमकां सतायतात भेडसावतात चिड्डून मारटून ह्या सरकारान दवरला ते फुडें मांडटले कळ्ळें तेच हांव तुमच्या मुखार मराठा समाज आणि उटा संघटनेचे घातलेली जी बंधन आसात ती सरकारान ताबडतोब काडची आणि हाका लागून आज जशें आमचे बाब विश्वास गावडेन म्हणले की आमच्या भुरग्यांक ST सर्टिफिकेट घेवपा खातीर आज प्रॉब्लेम जाला बंदी घातला ती उठोवची उटा संघटना ही सुद्दां जे आतां निर्बंध घातला ते निर्बंध आमकां मिटींग घेवपाक मेळना आमकां बॅनर लावपाक मेळना आमकां कॉरस्पॉन्डन्स करपाक मेळना आमचे खूब अशे कॉरस्पॉन्डन्स प्रायम मिनिस्टर लेवल आमचे दिल्ली लेवलाचे आमकां कॉरस्पॉन्डन्स करपाचे आसले अनेक इश्यू आसात रिजर्वेशन आसा बाकीचे आसात जे कितें घडटा ते गव्हर्मेंटान नदरेर हाडटाले खंयची संघटना आनी खंयची ऑर्गनायजेशन आसा इट्स द ओनली ऑर्गनायजेशन विच इज फायटींग फॉर द कॉज ऑफ द ट्रायबल पीपल तेका स्टॉप जाल्ले आसा वी वॉन्ट इट इमिजिएट शूड बी लिफ्टेड दॅट बॅन जे घातलो ते 25 मे आमी उलयले आनी ते फोरम आसले ट्रायबल लोकांचो प्रेरणाने ताणें उलयले म्हणून किंवा मागीर ताजें निमित्त जालें की करप्शनाचे आपल्या गव्हर्मेंटाचे उलयले म्हणून काडले नंतर रोखडेच आतां आमचे गेल्ले इलेक्शन चॅलेंज केले कांय घटकांनी कांय भावांनी ते ऑगस्ट 2024 आसले इन्क्वायरी चलता ओके इन्क्वायरी पण 27 जुना त्या गोमंतक गव्हर्मेंट समाजाचे निर्बंध घालतात आणि एक आठवड्या भितर 4 जुलय परत दोन्ही हियरिंगांचे अशे कितलीशी पेंडींग आसात त्यो 3 घटना कितें सांगता हो हेजे फाटल्यान कोण कितें आसा तुमी सुद्दां कोण सरकार आसा ते आमी फायंड आउट करपाक तुमी फायंड आउट करा आमकां दिसता हेजे फाटल्यान कोणाचे तरी आसता कोण ते आमी सोदतात जाल्यार जे शाळयान आतां ऑफिसर हो गव्हर्मेंटाचो आसा तेजे दबाव घातला आमी सोदता न्ही फायंड आउट हू इज द बिहायंड UTA युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्स ना आमी हे फॉर्म केले आनी सगळे तालुक्याचे मिटींग जाल्यो ओरिजिनल नाम कितें UTA युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्स आसलें पळय दीस इज द हे आमचे ओरिजिनल पण हें जें नांव पळय युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्स आमचे कोण म्हणटा अलायन्स आनी कितें केलो वयतले ओरिजिनल अशें आसलें आनी हेजे प्रमाणे आमी कितलेशे मिटींग जाल्यो आनी जेन्ना आमी रजिस्ट्रेशन करपाक गेले त्याच नांवाचें ऑर्गनायजेशन रजिस्टर्ड जालें हें 2004 खबर हें सुद्दां जावचे पयलीं आमचे आईचे उठाव जावचे पयलीं आमी 34 डिमांड आमी ते वाडोवच पडले आनी तें रजिस्टर केलें आनी तें रजिस्टर करपाक 14 लोक आसात that is under legal matter that legal matter or procedure is going on registered तुमचो स्पेशल सेक्रेटरी उदय गांवकार आणि उठाचे तातूंत भितर एक हे आसा की ताणें ही संघटना 8 संस्था एकठांय येवन केल्ली आसा म्हणजे बरोवन दवरलें कोण ना रजिस्टर्ड केल्लें आतां हे 8 संघटना असोसिएशन आसा म्हणटा पळय आतां एक रायटर यू आर ऑल्सो ए रायटर
रायटराचें म्हणणें कितें आसा आनी गव्हर्मेंटाचें रेजिस्ट्रेशन दीज आर टू डिफरंट इश्यूज सी रायटर कोण बरोवपा आसा ताका तुमी आतां इतलें बरयता इज देर एनी रिस्ट्रिक्शन बरोवपा लागून कित्याक इतिहासाचो साहित्य पूण जेन्ना एक रायटर बरयता ओरिजिनल आयडिया आमी एकट्यान जावचे आसता but it is not registration as an individual. That is clear. So this is the might be this association. ह्या association आठ संस्था कडेन आसपाक शकता. That we have to find out. जी जाला registered अशेंच ऑगस्ट म्हयने केन्ना जाला नांव तुमी बरें केलें हें असोसिएशन ह्या नांवान रजिस्टर जाला काय ना वी हॅव टू फायंड आउट कित्याक मातसो टायम जाय Subscribe, share, like Unique Goa, your channel.